page 1, A2. Amcha papa sorga velia, tu shi burgi eng toi solia, eng kots moran, eng kots kalsan, tu shi mukara mi yedu, eng kots moran, eng kots kalsan, tu shi mukara. Bapache, Putache, ani poetrat mechinavin. Amen. Amcha sumya Jesu Krista jikurpa. Devatsu mog. Ani poetrat mecho ekor tumche sovyasu. Tumche sovyasu. Mujhe bhinunen baono. Tumka mai mogatso yokar dita. Yamisan vantu gyonjak. Ani tumche jivit udik ani udik. Joshi bashin saibir mai jieli. Tets bashin ami gyonjak. देवाचे योजने परमणे आमचे जीवित आमी घडून आडचाक आणि त्या परमणे जीवचाक साबिण माय आमका सगळ्यांक केन्ना केन्ना दिसती पडता पातक्यांक तशीच सांतांक आमी जाणो कशे भाशेन फातिमा लूड्स तिचो ती दिसती पडल्या उपरांत त्या भुरग्यांक तिणे कितें सांगले तांकां मागणें करीत रावात कसलें मागणें त्योच करपाचें आनी हेच भाशेन आयज एका सांताक पिटर नोलास्को म्हणटा पळय ताका ती दिश्टी पडली हिंच्या शेंकड्यांत 13व्या शेंकड्यांत 1218 तो मागण्यांत आसलेलो आनी ती ताका दिश्टी पडली आनी तिणें म्हणलें हे पळय आरबी मुसलमान आसात तांकां सारासेन म्हणटालेत ते कितें कोत्ताले इटालियाक फ्रांसाक आनी स्पानयांक दक्षिणेक येवन क्रिस्तांवांक आपल्या ताब्यांत कोत्ताले आनी वत्ताले मणकोणींत घालताले मारतालेत काम करूंक लायतालेत तांच्या बायलां भुरग्यांक दुसपट घालून उडयताले म्हणटूच तिणें ताका सांगलें एक वॉर्द तूं सुरू कर जे वॉर्दींत म्हूण हांवें तूं सोल्दाद आसतले आनी ते तांकां आडायतले म्हणजे बऱ्या कारणा पासत क्रिस्तांवांक राखच्या पासत तांकां नायट म्हणटा आमी तसले ताणें सुरू केली एक संस्था साबीण मांयच्या आसऱ्या खाल आनी तिणेन तांकां खूब मदत केली ही वॉर्द मागीर आरागॉनचो जाकोब राय आसलेलो ताणें ती स्थापली मागीर पाप साहेबानूय सद्या ती दोयाळ माता म्हणून हिचें आमी फेस्त समरोमता तर आयज हें फेस्त आमी समरोमताना आमी जाणो जावया की ती आमचे पासत सगळ्यां पासत मागता चड करून पातक्यां पासत पातकांक पातक्यांक देंवचाराच्या ताब्यांतली सुटोवच्याक तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो आमी सदांच त्योस कोत्ता न्हय जीं कोण त्योस कोत्ता तितल्यांकूय ती सांबाळटा राखता आनी मरणाच्या तोंडेर पावली की ना ती आमकां पोत्तून जेजूच्या गोपांत येवंक कुरपा मागून घेता तर ह्या वेळार आमच्या पातकांचें दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें मागया हांव पातकी सोरपोदेता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवंत सुद्दां सांगवार मारे सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपोदिता देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं आमेन मागुया तुमची खासगी मागणी इंतेसां आसा ती मनांत दवरात ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत दवरून आतां आमी ही आमची प्रार्थना देवाक उबारया सोरपोदेदार देवा
बहु भाग्यवंत आंकवार मारियेची शेकाय आमकां फाव केली देखून आमी संतोषताव. ये मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर्व वायट विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार शासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक. आमेन. देवाची उतरात आमी चित दिवन आयकुया. उपदेशकाच्या पुस्तका वेले वाचप. पोलकेपणाचे पोलकेपण म्हणटा उपदेशक. पोलकेपणाचे पोलकेपण सगळेंच पोलकेपण. सुर्या पोंदा घामेवन उमेवन वावरून मनीस कितें जोडटा. एक पिणका वेता आनीक दुसरी पिणका येता, पूण प्रितूम सदांच तशीच उत्ता. सुर्या उदेता सुर्या पडटा, मागीर तो आपले सुवातेर वेगेन धांवता आनी नव्यान उदेता. वारो दोखनींत मारता आनी उपरांत उतरेक वेता. तो पोत्तून गुंता आनी नव्यान गुंवन वेता. सगल्यो नदी दर्यांत वेता, पूण दर्या केदींच बरो ना बरो ना. आनी तरी धांवता थंय नदी व्हांवून व्हांवून वेता. सगल्योच वस्तू आमकां त्रास दिता. खंयच्याच मनशान म्हणून न्हय, पळयन पळयन दोळे उपगनात, आयकोन आयकोन कान वाजनात, कितें आदीं आसलें तशें पोत्तून जातोलें, कितें केलां तें नव्यान कोत्तोलीं. सुर्या पोंदा नवें कांयच ना. पळयात, ही एक नवी घोळलेल्याचो उगडास मात उरो ना. तेच परी फुडल्या काळजाचे मनशांक येता त्या वर्साचो उगडास उरचो ना. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. आमचो जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. मनशांच्या पुतां दुवानो चोलात पोत्तून. ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं पोत्तून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पारो सरून वेता. अशें तुजें दोळ्यां मुखार हजार वर्सां. आमचो जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. उठच्या वेळार सपन कशें फुलट्या तोंडा वरी मनशांचो जीव तूं नाच कोत्ताय. सकाळचें तें किल्लता आनी वाडटा, सांज पावली म्हळ्यार बावन सुकता. आमचो जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमचें काळीज मेळटलें जाणवाय. पोत्तून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यान रागा भरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचें तुका चुचुरें दिसोन. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तूं आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान, आमकां दादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उलासचे कर. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचें देव. आमच्या आतांचो वावर सुफळ कर. वय आमच्या आतांचो वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
आमचो जबाब सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेंत तूंच आमचो आसरो. उद्गाराक उबी रावया. जेजू म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हेरोद उपराजा घोट्टेल्या त्याय आयकून घुस्पलो, कित्याक कांय जाण जुवा मेलेल्यांतलो जुवन जाला अशें म्हणत. दुसरी एलिजा नव्यान दिश्टी पडला म्हणत. तरी येर आदल्यांतलो कोण एकलो प्रवादी जिवो जाला अशें म्हणत. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जुहांव ताचें शिंस हांवें तर कापलें. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर, आनी ताका खाशा पळोवंक तो आशेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ये वाकाणी तुका क्रिस्ता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत पांचव्या वसवरांत इकरावी आनी बारावी अशें म्हणटा, म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां दुमाळो दितीत, आनी जिनसां भाशेचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी, खुशाल आनी संतोश भरीत जायात, कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमचे आदी प्रवाद्यांक तसोच ताणें दुमाळो दिला. वय हाच्या वाचपान आमी पळयता कशे भाशेन हे सगळे प्रवादी आसलेले पळय तितल्यांकूय दुमाळो दिलो, आनी जेजूक मरणाचें फोर्मण मारलें, खुर्सार ताका मारून उडयलो. एक ओशीक पळय तसलें फोर्मोंटाचेर मारलें. कित्याक लागून? देवाचे येवजण प्रमाणे ते जियेताले आनी देवाचे बरेपणटीन दुसऱ्यांक दाखयताले. हाका लागून आनी आतां आमी कितलीं जाणां घरांत पुऱ्यान कितलो वार कोत्ता, कितलें आमी दुसऱ्या पासत जियेता. पळयात आमी तर बारकायेन नदर मारीत, भुरगीं 24, 25, 30 वर्सांची पुरेन जायसर मांय पांय बरोबर आसतात. इतलीं वर्सां तीं ह्या भुरग्यांचो परामस कोत्ता, मागीर ताणें तांचो करूंक जाय न्हय. पूण तशें जाता खूब पाटी जायना, तांकां पिडापीड दितात. पळय ताणें कितलें बरें केल्लें आसा, हांगसरूच पळयात कशे भाशेन घडटा पळय तें. तेन्ना तुमी खुशाल बरीत जावंक जाय, कित्याक हेच भाशेन प्रवाद्यांक केल्लें आसा. तर म्हज्या भयणीन आनी भावन, ह्या संवसारांत एके वतीन जेन्ना देव तांतून आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी कोन्यांनी आनी चालींतल्यान आसना, तेन्ना तें सगळें निरफळ पोलक्यांतलें पोलकें तें सगळें असो कोहेलेत वो म्हणणार आमकां सांगता. तर म्हज्या भयणीन आनी भावन, आमी भिवची न्हय, आमी सगळीं जाणां सायबीण मांय कडेन मागता न्हय, तर ती आमकां घोटाय दितली. हांगसर तर कोण मागणें दर दिसा करीत आनी त्यो सापलो करीत आनी सगळे म्हणाय तो मिस्तेर म्हणीत, हांव गॅरंटी दिता आमचे मदें खूब घोटाय आसतली. ही घोटाय फकत देवाची. सायबीण मांय आमचे पासून मागता जेजू आमचो सवे आसा तो अदीक आनी अदीक जिवन जाता, आनी ताची घोठाय मागीर आमकां
सगळें करूंक धाडटा. कालूच आमी पळयल्लें कशे भशेन त्या 12 आपोस्तलांक जेजून ही पदवी दिली आनी तांकां धाडले. ताचे पदवेन ते गेले आनी ताचे भशेनूच म्हण तूं बरें कोत्तरी उतरांनी आनी कोन्यांनी, पूण तांकां असो धुमाळोय मेळटलो. आनी मेळ्ळो म्हणटकच भिवंक फावना आनी भिवचे न्हय, सदांच ताच्या एकवटान रावया. आनी तो हेंच पळय आमी सोंसतांव ते ताच्या खुर्सान आमी वांटो घेतांव आनी दुसऱ्यांच्या सालवासा पासून आमी जियेतांव. तर आमचे हात अशें उमटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी जशे भशेन भाग्यवान फ्रांसिस शावियर आनी येर सांत भक्त पीटर नोलास्को आनी बाकीचे ताका एकवटोन जियेले, तेच भशेन आमी जियोया. सायबीण मांयच्या आसऱ्या खाल आमी सदांच आसांव. ती आमकां राखता आनी सांबाळटा, ती आमचे पसत विनोदी कोत्ता आनी हाका लागून आमी भियोंक फावना. काळजीदारपणी शांतीन आमी आमचीं पावलां दर दिसा मारचीं. तर ह्या वेळार आमच्या संवसारा पासून आमी मागया, लोक सगळो भिरांतीन जियेता. हें व्हायरस जें आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसा तें लोकांक कशे भशेन मारता तें आमकां म्हण तूं भिरांत हाडटा. तर आमी सगळ्या लोकां पासून मागया, एकामेका पासून मागया आनी देवा कडेन विनंती करया. सोरपुदी दरा आनी काकुळुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना व बातां ती कोणवाळ्यान आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगडोगतल्यांक बेगीनूच सिलास आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आनी आतां आमी सायबीण मांय कडेन मागया. शाश्वत आदाराचे माये, आमी तुका उलो मारता. तूं सर्गीच्या बापाक मानवली आनी मनीस जाल्ल्या ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावंक तुका भाग मेळ्ळें. पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन तूं न्हयच जेजूची पूण पवित्र सुभेची आवय, तूं आमची आवय आनी आस्कारीण. आमचें मागणें बापाक मानवता तसलें करूंक आमकां तूं जादार दी. न्हयच आमी ओंठांनी केल्लें मागणें पूण आमचें आख्खें जिवीत एक थांबनासतना मागणें करूंक तुजो शाश्वत आदार आमकां मेळूं दी. शाश्वत आदाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत माग. मान मरे कृपेन मरे ले सर्वेस पो चठाय सावस्त्र मदे तु सदैव सदैव सपूत जेजो भगवान तु मरे देवाचे माये आम बापियां खाती विनती कर आता नम चम छोड़ा रमे. शाश्वत आदाराचे माये, तु भुरग्यां पासत माग. मान मरे कृपेन मरे ले सर्वेस पो चठाय सावस्त्र मदे तु सदैव आणि सुदैव सपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम पापिया खाती विनोती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वला. शाश्वत आदाराचे माये, तुझ्या भुरग्या पासत माग. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोर चठाय सावस्त्र मदे तू सुदैव आणि सुदैव सपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम पापिया खाती विनोती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वला. आमेन. हे दुनिया जेजू क्रिस्ता, तुवें आमकां दिली माय मोरी आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजपाच्या आदाराक रुपकाराक आमी मान दिता. आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावंक सदांकाळ फळ तुजे सोडवणेचो. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. पेज 39 C27. Sas
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदेदा देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोण म्हळें बापा, भाग्यवंतांक वार मारिये देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालतां. तांचेर तुजी दोळ्यार दिश्ट घाल आनी आमचे सुर्गींचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानवशी कर. तुज्या पुता जेजूची नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळ उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोर उबाता, सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंतांक वार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास कोत्तां आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावन तुजे कोणवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं व्हडतीं तुजीं विजमितां. सर्वकाली मनशां थंय कितली अप्रमीत तुजी दोळ्याळाय. तुजे लावणीक चाकोरणेचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखणटा सरकार. तांचे वाखणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायत हांव. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस पोतू, सोर आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उन सोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय उन सोर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साशणीक कोरोराचें रगत. पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हजे उगडा साक करात. बावार्ताचो गुड परगोटुया, तुज्या गुसानी पोन शिवन पोन वर्वी, तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बोरवासुदूर मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकळूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टा गुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दोया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तुजे पोती बाग्योन झुजे बाग्योन दोर्म दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्पोदेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सायबण मायन जशे भाशेन देवाक आपल्या खालसान धरून ताची येवजणे प्रमाणे ताणेंच आपले सगळें करचें म्हणून तिणेन सहकार दिलो, तेच भाशेन आतां आमी जेजूक एकोठोन सगळ्या जाणांक आमी एकोठायया आनी ह्या मागण्यांत तांकां दवरया आनी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतली वाटाय. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें दोरम दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. जेजूक एकोटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणांक पयल्यान ती आमी सोकली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी शिवंक आमचें काळीस ताका सगळेंच उकटें करया आनी ताका हें मागणें म्हणून स्विकारया. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका व्हेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टांव. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 66 D35. दुनिया
mujhe satya, mujhe khushi, mujhe gnyan, mujhe khali, sokle mujhe title, tu ente makadila, tu kats te andita, kidak te sokle tuje, tuje khushi pormone, tan so vapur kor, maka fokot tu so mog, ani tuje kurpadi, itlens makapuro, amen. Maguya, Sarvespara amcha priticha bapa, bagyon tankwar marie devache matiecha ugrasag, ami tuka betuela, tya sanskaran, tuen amka atmik poson dilai. Ya posonanche gotain, amche mae, vorvi, tuji khushi palun, sargar tuji sasnanchi sudwon bogunk, ami toer zao, yami maktan tujaputa jeduchenavin. Amen. Saibin maicha festa chi por bitum ka soglank. Ani atami wa ashirwad gyon soglanank. Dushubashin ti gotai ditali, tetsbashin ticha vinutin, and jizucha asnand soglanakami gotai diuya. Survis por tumche sovyasu, tumche sovyasu, and surpodidat diu, bab, ani put, ani poitrotmo amcher ashirwad galu. Amen. Utsunyat, Krista Chishantin and Mogantum Kandata. Deva Che Vodokar. Bagyon Francis Chavera, Jezucha Mogan, Tujinkalis Soglens Lastale, Dekun Jezucha now, and his Rolni Chibori Kobor Porgotung, Desa Desani Tungeloi, and so Jews Ron Meloi. Yapasot Bapantuka Sorgar Moiment Bolo, and his Sonseran Tujikul Legon Kusung Dilina. Yadanakati Sontosanami Bapak Dinvastao. Anyata amches pasot tuchi vinoti maktao zone klana apnang jaite bagyon Francis chevade kore makche I best pira viginuts bon zaun amka soglenang puri saot bola ki fao kormuna mita chokore magya amche otrek bapak manta tosle zalyar tuchi vinoti inte shakti pavoi mul maktao And Sokta Pasot to Chiburbo Jesu or Vipoet Rotme Sove Bapak Vakantao. Amen. Page 229, T60.